बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगळा सुम्या आमी तुका जरगां दिता. प्रत्येक तरान आयचो दीस तुवें आमकां दिल्ल्याक आनी आमकां प्रत्येक फावटी सांगता हाडिल्ल्याक पवित्र पुस्तकाची जानवाय समजुनी सडनी सड तूं आमकां दिताय देखून तुका आमी अर्गां दिता. आनी आज प्रत्येक तरान रुताचो बूक पोरन्या तेस्तामेंतांत रुताच्या ह्या मोठ्या बुका विशयंत समजुनी जानवाय आमी जोडूंक वता. सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां अभिषेक कर. पवित्र आत्म्यान हर एकल्यांक जी कोण हे कार्य पळयतात, ही समजुनी जोडूंक आशेतात, ताणेतात, भुकेतात, तांकांय तूं पवित्र कर. त्या उज्यान अभिषेक कर. तांची मोना काळजां तुंच उगड सुम्या. अशें पवित्र पुस्तकाची जानवाय तूं आमा सुमेसांक सडनी सड फावो कर. हे मागणें हांव करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन, आमेन, आमेन. मोगाचनो, परत एक फावटी आज तुमकां सुमेस्तांक बावडतसो दिवो ह्या कार्याक हांव स्वागत म्हणटा. आनी आमी आयच्या दिसा प्रत्येक तरान पोरन्या तेस्तामेंतांतलो आनी एक बूक रूत ह्या बुका विशयंत सडीत जानवाय माहेत जोडूंक आमी वेता. मोगाचनो, हो बूक रूत पोरन्या तेस्तामेंतांत पवित्र पुस्तकांत 8वें पुस्तक जावन आसा. आनी पवित्र पुस्तकांत आशिल्ल्या ल्हानशा पुस्तका पैकी रूत एक पुस्तक जावन आसा. ल्हानसो म्हळ्यार हातूंत केवल 4 अध्याय मात्र आसात. आनी आमी सवाल केल्यार ह्या बुकाक, ह्या पुस्तकांत कितें आटापून आसा? ह्या पुस्तकांत रुतान आपल्या सासू मायन थंय दाखयल्लो अभिमान आनी तिचे थंय आसलेलो त्यागाचो वा सॅक्रिफिसाचो मनोभाव, तशेंच इस्रायलाच्या देवाचेर तिचो अखंड भावड्त आनी तिची भक्ती आमी पळयता. देखून ह्या बुकांत प्रत्येक तरान रुता विशयंत उल्लेख आसा. आनी रूतच कित्याक ह्या बुकाक तिचेंच नांव दिलां. देखून रूत ती स्त्री, मोवाबी स्त्री, ह्या बुकाचे केंद्र बिंदू, एक प्रमुख व्यक्ती म्हण आमी सांगीत. आतां आनी एक सवाल, रूत म्हळ्यार कोण? हांवें म्हळें रूत म्हळ्यार तिच्याच नांवार हो बूक आसा, ती ह्या बुकाची प्रमुख व्यक्ती. पूण रूत एक मोवाबी स्त्री आनी रूत म्हणल्या शब्दाचो अर्थ विशेष आसा. हांव नेना तुमी जाणांगी म्हणून, पूण रूत म्हळ्यार काकुळत म्हणून अर्थ. रूत म्हळ्यार काकुळत, मर्सी. मोगाचनो, न्यायकर्त्यांच्या काळार न्याय करता आशिल्ले इस्रायलांत
देखून त्या काळार इस्रायलान दुकोळ पडिल्लो. देखून ह्यो दुकोळ पडिल्ल्या त्या वेळार जुदाचे बेतलेहेमांतले एक कुटाम, जुदेव कुटाम मोवाब देशाक वेता. आनी त्या कुटुंबाचे नाव आनी त्या कुटुंबांतले सांदे तांची नांवां हे बरी आसात. एलीमालेक आनी नाओमी हांचे कुटाम. एलीमालेक आनी नाओमी तांकां दोगां भुरगीं, महालोन आनी किल्योन म्हणून दोग पूत. एलीमालेक आनी नाओमीक महालोन आनी किल्योन म्हणून दोग पूत अशें 4 जाणां हे ल्हानशें कुटाम बेतलेहेमान दुकोळ पडिल्ल्या वेळार मोवाबाक गेल्लीं. आनी क्रमेन थंयसर तीं जियोन आसतना हे दोगी पूत महालोन आनी किल्योन मोवाबगान चेडवा लागीं लग्न जातात. त्या गांवच्या चेडवा लागीं. चिंत्या, आमच्या काळार जायते फावटी आमी काजारां पळयता, लग्न क्रिस्तवांनी आनी हेर जातींच्या कडेन लग्न जावचें, मिक्स्ड मॅरेजेस. कातोलिकांनी वा क्रिस्तवांनी हिंदुवां कडेन वा हेर धर्माच्या लोकां कडेन लग्न जावचें आमच्या काळार पळयता जाल्यार हे जुदेव कुटाम आनी एका परकी गांवाक गेल्ल्या वेळार थंयसर हे पूत मोवाबगान चेडवा लागीं लग्न जातात. मालगडो महालोन रुता लागीं लग्न जाता आनी दुसरो किल्योन ओर्फा लागीं लग्न जाता. रूत आनी ओर्फा दोगी सलियो. आनी अशें मोगाळे भावा भयणीनो, क्रमेन महालोन आनी किल्योन दोगी मरण पावतात. आनी तांचो बापूय एलीमालेक तो पयलेंच अंतरलो. आनी क्रमेन तेगांच उरतात तेगी स्त्रियो, नाओमी तांची सासूमाय आनी रूत आनी ओर्फा. तितल्यार आतां ही नाओमी आपल्या पतीक आनी दोगां पुताक सांडलेली वा ती अंतरलेले. देखून हे घडतस ही निश्चय करता बेतलेहेमाक फाटीं येवचें. जुदाक आपल्या शहराक फाटीं येवंक ती निर्णय घेता. आनी ह्या वेळार ती दोगी सुनांक, रुताक आनी ओर्फाक ती सांगता तांच्या आवयच्या घरा फाटीं वचून तांणी काजार जावंक ती तांकां सांगता. रुतान आनी ओर्फान दोगांयनी फाटीं वचून आवयच्या घरा लग्न जाय म्हणून. पूण ओर्फा ना कुशेन म्हणले बरी ओपता आनी ती भायर सरता. पूण हांगासर आनी एक स्त्री रूत, तोच बूक आमी आज नियाळून आसा. ताचे विशयांत सडीत माहेत जानवाय जोडून आसा. रूत कितें करता? रूत म्हणटा, आमी वाचता रुताचो ग्रंथ आवस्वरी 1:16 आनी 17 वळ. रूत फाटीं वचना. रूत नाओमी तिच्या सासू मांयक अशें जाप दिता. रुताचो ग्रंथ आवस्वरी 1:16 आनी 17 वळ. रुतान जाप दिली, तुका सोडून फाटीं वचोंक म्हाका बोळ करिनाका. जंय तूं वेताय थंय हांवूय वेतेलीं, आनी जंय तूं रावताय थंय हांवूय रावतलीं. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. जंय तूं मोरताय थंय हांवूय मोरतेलीं, आनी थंयच म्हाका पुरूंक सोडतेलीं. मरण एक सोडन हेर कांयच म्हाका तुजे तावन वेगळी करी जाल्यार सर्वेस्पोर म्हाका निश्ठुरांतली निश्ठुरू ख्यास्त लाव. पळया, एक मोवाबी स्त्री सासूमाय नाओमीक सोडिना. तिचो मात्र मोग आनी हुस्को मात्र न्ही, देवाचोय मोग. तुजो लोक म्हजो लोक आनी तुजो देव म्हजो देव. एक मोवाबी परकी स्त्री इस्रायलाच्या देवाचेर असली भक्ती असलो अखंड भावार्थ उसारता. आनी क्रमेन आमी
पळयता त्या बुकांत वाचता ही रूत नाओमी सांगतास बेतलेहमाक फाटीं येता. मोगाचनो हे गरजेचें आनी हें उतर जें हांवें वाचलें सबार फावटी लग्नांत वाचतात. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव, तुका सोडून हांव वचना, तूं खंय वेताय थंय हांव वेता आनी तूं खंय रावताय थंय हांव रावता म्हणून. अपुरबायेचें उतर हें देवाचें उतर आनी अपुरबायेचो मनोभाव, अपुरबायेचें चिंताप वा अपुरबायेचें मागणें म्हूण आमी सांगयत. आनी हे प्रमुख थरान आमी रुताच्या बुकांत पळयता. रुताच्या बुकांत आमी वाचता देखून आमी हें गमनाक व्हरचें गरजेचें जावन आसा. तशेंच मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आतां रूत आनी नाओमी बेतलेहमाक फाटीं गेल्यान. इतलें सक्कड घडोवन ती नाओमी आपल्या स्वंत गांवाक जुदाक थंयसर तावन ती मोवाबाक गेल्ली पती आनी दोगां भुरग्यां सांगाता. पूण आतां ती फाटीं येता केवल सुने सांगाता, रुता सांगाता आनी तो लुवनेचो वेळ. आतां हाचे उपरांत कितें घडटा त्या बुकांत वा आमी कितें वाचता त्या बुकांत तें म्हत्वाचें जावन आसा. देखून मोगाचनो हाचे विशयांत आतां आमी आनीकी चड बऱ्या तरान समजून घेवया. हाचे उपरांत आतां कितें घडटा हाचे नंतर हांवें म्हळें चड म्हत्वाचें. आतां तो लुवनेचो वेळ बेतलेहमांत रूत शेतांत लुवने वेळार पडिल्ल्यो कणश्यो विंचूंक गाद्याक वेता. पडिल्ल्यो कणश्यो विंचच्याक हाका आमी म्हणटा ग्लिनींग म्हणून, इंग्लिशांत ग्लिनींग म्हणटात. आनी तो गादो जावन आसा बोआजाचो. बोआज म्हणल्यार एका व्यक्तीचो. आतां बोआजान रुताच्या शेगुना विशीं मस्तो आयकल्लें रुता विशीं. देखून ताणें तिका कणश्यो विंचूंक सोडलें. ताच्याच गाद्यांत शेतांत कणश्यो विंचूंक रुताक तो सोडता. बोआज एक असलो व्यक्ती. बोआज नाओमीच्या दादल्या एली मलेकाच्या कुटुंबांतलो. बोआज नाओमीच्या दादल्याच्या कुटुंबांतलो. देखून महालोनाची संतत, महालोन जावन आसा आमी आयकल्ले प्रकार एली मालेकाचो पूत, मलगुडो पूत. महालोनाची संतत वाडोवचे खातीर तोच बोआज जो महालोनाच्या बापायच्या कुटुंबांतलोच रुता कडेन लग्न जाता. पळया हांगासर हें गरज हो विशय आमकां म्हत्वाचो कित्याक म्हळ्यार बोआज महालोनाची संतत वाडोवचे खातीर रुता कडेन लग्न जाता आनी तांकां जल्माचो पूत जावन आसा ओबेद वा आमी ओबेद म्हणटा. आतां ओबेद रुताक आनी बोआजाक जल्मल्लो पूत. तो ओबेद नांवाचो हो पूत हो जेस्सेचो बापूय. जेस्से आनी जेस्सेचो बापूय आनी दाविदाचो आजो ओबेद. तशें म्हळ्यार दावीद जेस्सेचो पूत वा जेस्से दाविदाचो बापूय जावन आसा. तर जेस्सेचो बापूय ओबेद. देखून ओबेद दाविदाचो आजो जाता. दावीद ओबेदाचो नातू. तर पळया एक संतत एली मालेक तावन महालोन रूत तिचे लागीं लग्न जाल्ली. पूण उपरांत बोआज तसो एली मालेकाचो सैऱ्यां पैकी रुता लागीं लग्न जावन ओबेद नांवाचो पूत. ओबेदा उपरांत जेस्से, जेस्से उपरांत दावीद. देखून हांगासर हांवें म्हळें हें कितें घडलां तें म्हत्वाचें. हें देवाचेंच काम, देवाचेंच निर्मोणें म्हूण आमी सांगयत. कित्याक म्हळ्यार जेजूची वंशावळ आमी वाचल्यार मातेवाच्या वांजेलांत
तशेंच लुकाच्या वंजलांत हांचो उल्लेख आसा. दाखल्याक हांव तुमचे मुखार सांगता, मातेवाच्या वंजलांत आवसवर 1:5 वळो. मॅथ्यू chapter 1 verse 5. साल्मोन बोहाजाचो बापोय. बोहाज रुता लागीं लग्न जाल्लो. राहाब ताची आवय. बोहाज ओवेदाचो बापोय. रूत आनी बोहाजाक जल्मल्लो पूत ओवेद. रूत ताची आवय हांगासर बरयलां. बायबलांत जेजूच्या वंशावळेन मातेवाच्या वंजलांत 4 स्त्रियांचो मात्र उल्लेख आसा आनी तातूंत रूत एकली. आनी आमी वाचता मातेवाचो वंजलावसर 1:5 वळ. ओवेद येस्सेचो आनी येस्से दावीद रायाचो बापय. देखून दाविदाचो आजो ओवेद जावन आसा. ओवेदाची आवय रूत जावन आसा. देखून रूत हो ग्रंथ आनी ती स्त्री प्रमुख जावन आसा. तशेंच तिचो उल्लेख लुकाच्या वंशावळींत आसा. लुकाचो वंजलावसर 3:30 आनी 2 वळो. लूक chapter 3:32. दावीद येस्सेचो पूत. येस्से ओबेदाचो. ओबेद बोहाजाचो. बोहाज सेलाचो. सेला नहासोनाचो. हांचो उल्लेख लुकाच्या वंशावळींत आसा. तर आतां मोगाचें न्हू, हें पुस्तक कोणें आनी केदळा बरयल्लें हें गरजेचें न्हय, पूण इल्लीशी माहेत जानवाय गरज आमकां. हो पुस्तक रूत कोणें बरयल्लो म्हणल्यार रुजवात ना. इस्रायलाच्या चारित्रीक संप्रदाय प्रकार हें पुस्तक सामुएलीन बरयलें म्हूण सांगतात. पूण सामुएलीन बरयलां म्हणल्यार कांय रुजवात ना. सबार जाणां तज्ञां प्रकार हें पुस्तक सुरवेर न्यायकर्त पुस्तकाचो वांटो जावन आशिल्लो म्हणटात. उपरांत हें विंगड जालें म्हणटात. तें आसूं, पूण आतां गरजेचें मोगाळ भावना आनी भयणीनो, ह्या रुताचो वा ह्या बुकाचो संदेश कितें? देखून आमी संदेश नियाळूंक वता. हें गरज हातूंत ह्या रुताच्या बुका विशयी जांबरो मोटवो आसचे 4 अध्याय आनी आसची थोडीं जाणां रूत प्रमुख व्यक्ती. हातूंत आमकां कळीत जाता देवाचो विश्वासी मोग केदींच उणो जायना तें स्पश्ट जालां. देव सोडवून दिता म्हणून आमकां हो बूक शिकयता. आनी देव कश्टां आकांतांतलें राखता म्हणून हो बूक आमकां संदेश दिता. आनी रुताक भुरग्यांचें देणें दिवन संतत वाडयता ती मोवाबी स्त्री. आनी देव खलत्या सांगता आसा कोण ताचेर होंदोन जियेता तांचे सवय आसा मनशाक हो रूत एक साक्ष जाता. किरकोळ्यांक देव सांगात दिता म्हणून हो बूक आमकां शिकयता. आनी देव नाओमी रूत बोआज मुखांतर आपली काकुळट दाखयता. देखून रूत म्हणल्यार शब्दाचो अर्थच काकुळट जावन आसा. देखून मोगाळा भावनो भयणीनो, कश्टांच्या वेळार देवाची खुशी करतली मनशां आसात म्हणून हो बूक आमकां शिकयता. कश्ट येतनाय देवाची खुशी करची मनशां आसात. दाखल्याक इंस नाओमी रूत देवाची खुशी केल्ली मनशां आनी तसली मनशां आसात म्हणून हो बूक आमकां स्पश्ट करता. आनी थोडे शेगून आमी ह्या बुकान पळयता. ते जावन आसात एकामेका विश्वास, मोग, दया, व्यक्ती गौरव, भावार्थ, भक्त, सोसणीकाय, खालतेपण हे शेगून. हे सबार पवित्र आत्म्याचे फळां हांगासर ह्या बुकांत ह्या व्यक्ती थंय आमी पळयता. आनी एक प्रमुख संदेश ह्या बुकाचो जावन आसा शे म्हाका भोगता आनी प्रमुख हो तें जावन आसा देव मनशा मदें भेद करिना. देव पक्षपाती न्हय. ताणें मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर मोगा खातीर केल्लें योजन जुदेव लोकांक मात्र सीमीत न्हय, बगार तें सर्वांक म्हणून
हो बूक संदेश दिता. देव आपल्या पक्षेंत वेंगेन सर्वांक घेता म्हणून हो बूक आमकां शिकयता. धाकल्याक आमी वाचता धर्मदूतांचे कृत्या पुस्तक 10:30-4, 30-5 पेद्रुचो संदेश पेंतेकोस्ता उपरांत ताणें सांगलें. तो वळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें आनी पेद्रू म्हणटा Acts chapter 10, 34-35 धर्मदूतांचे कृत्या पुस्तक 10:30-4, 30-5. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भियोवन चलता, जो कोण देवाक भियोवन चलता आनी सारकें तें करता, तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. पळया देवाचें उतर म्हणटा, जो कोण देवाक भियोवन चलता आनी सारकें तें करता, तो खंयच्या वंशाचो वा देशाचो जाग्याचो जाल्यारय देवाक तो मानता. आनी हेंच आमी पळयलें रुताच्या बुकान. ती मोवाबी स्त्री जुदेव दादल्या लागीं लग्न जावन नाओमी सांगाता बेतलेहमाक आयलेली. देव भिरांतेची एक शेगुनी स्त्री देवाक मानवली, देखून देवान तिची संतत वाडयली आनी तिकाय जेजूच्या वंशावळींत एक जागो मेळ्ळा. हें देवाचें काम, देवाचें निर्मोणें. देखून मोगाचें न्हू, आतां अखेरीक निमाणें हो बूक मोटवो वा ह्या बुकांतले प्रमुख संगती आमी समजल्या. पूण निमाणें अखेर करच्या पयलें थोड्यो संगती परत एक पावटी आमच्या गमनाक आमी व्हरया. रूथ बुकांत आमी कितें वाचता, समजता, कितें संदेश आमकां मेळटा. ह्या पुस्तकांत रुतान आपल्या सासू मांयक तिच्या कश्टांत एकसुरायेंत सांडूंक ना, तें गरजेचें. केदना नाओमी सासू मायन रुताक आनी ओर्फाक तांच्या घरा वचून लग्न जावंक सांगलें, रूथ फाटीं वचोंक ना. बगार नाओमी सांगता बेतलेहमाक आयली तिचो सांगात आनी तिका कश्टांत एकसुरायेन तिणें सांडूंक ना. मागीर आमी पळयता तिचे तें रूथ विश्वासी जावन रावता. सदांच सासू माय तें विश्वासी रावचें. आमच्या काळारी आतां आमी पळयता भोव कश्टांचें. सासू माय आनी सून सांगाता मोगान आसची भोव थोडीं कुटुंबां आमी पळयता. पूण तसल्याक एक साक्ष ह्या बायबलान पवित्र पुस्तकांत आसा. रूथ आनी नाओमी कितल्या मोगान सांगाता ती एकामेका विश्वासी रावन आसतात. मागीर ह्या पुस्तकांत आमी पळयता सगळ्या पुस्तकांत देवाची हजेरी, देवाचें हाजरपण उठोवन दिसता. तशेंच नाओमी आपल्या सुनांक आशिर्वाद दिता ते आमी वाचता. रुताचो बूक 2:12 आमी वाचता. नाओमी आपल्या सुनांक आशिर्वाद दिवचें. देवाचें उतर आमकां सांगता रूथ 2:12 जे तुवें केलाय ताका सर्वेस्पोर प्रतिफळ दिव. सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव जाच्या पाकाट्या पोंदा तूं आसरो घेवंक आयल्याय तुका यथेश्ट प्रतिफळ दिव. सासू मायन सुनेक आशिर्वाद दिवचें. आनी उपरांत ती बोआजाक आशिर्वाद दिता. ती सासू माय ती नाओमी बोआजाकी जो रुता लग्न जाता उपरांत बेतलेहमांत ताकाय आशिर्वाद करता. रुताचो बूक 2:20 नाओमी आपले सुने कडेन उलोवन उद्गारली, जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची दया करता त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ताचेर पडो. आनी फुडें उलोवन तिणें म्हळें, तो मनीस आमचो संबंदी, आमच्या लागशिल्ल्या सोयऱ्यां मदलो एकलो. देखून ताचेर बोआजाचेर आशिर्वाद पडो म्हणून दोगांयकी रुताक आनी बोआजाक ती आशिर्वाद दिता. तशेंच हांचो निमाणें देव माय सुना आनी बोआजा मदें रावून
तांचें जीवन सुफळ करता. आनी एक संदेश देवूच दुकोळ आखेर करता आनी संपत्तेन भरता. ते आमी वाचता वृताचो बूक आवसवर 1:26. तेन्ना तिणें आपल्या सुना सोबे मोवाबाच्या मैदानांत तावन भायर सरोंक निश्चय केलो, कित्याक सर्वेस्परान आपल्या लोकांची भेट केल्या आनी तांकां खाण दिला म्हण तिणें आयकल्लें. देवूच दुकोळ पयस करता, संपत्तेन भरता. आनी उपरांत नवमीच्या सर ग्रेस्तकायेक देवस्कारान म्हणलें ह्या पुस्तकाचो निमाणो संदेश. नवमीच्या सर संपत्ते ग्रेस्तकायेक देवकारान निमाणे उतर आमी म्हणयेत. रुताच्या बुकान आमी पळयता, देवा थंय विश्वासी रावतल्यांक देव केदींच सांडिना. तो खंयच्या वर्गाचो, धर्माचो, जातीचो, गांवाचो, देशाचो तो जावं, देवाची खुशी करतल्यांक, देवाक मानवतल्यांक देव सदांच सांबाळता, आशिर्वाद करता. होच रुताच्या बुकाचो संदेश. हेंच आमी ह्या मोठव्या बुकांत 4 अध्यायाचे आनी आमी पळयता हेंच. देखून रूत म्हणल्यार शब्दाचो अर्थच काकुळत. देवाची काकुळतच ह्या बुकांत आटापून आसा म्हूण आमी सांगयेत. मंगळा सुम्या, आयच्या दिसा तुवें आमकां रुताच्या बुका विशयन जायती समजणी, जायती जाणवाय आनी ह्या बुका मुखार जायतो संदेश आमकां दिलाय. तुजे सवें जियेतल्यांक खंयच्या वंशाची, धर्माची, गांवची आमी जाल्यारी तुका मानवून चलतना, देवबिरांतेन भक्तेन जियेत आसतना तूं आमकां राखताय, कश्टांती, संकश्टांती तूं आमकां पावताय सुम्या. देखून तुजेर आमचो बरवो असो, तुजी दया आमचेर, आमच्या समेस्तांचेर, आमच्या कुटुंबांचेर, आमच्या जिविताचेर आसूं. हे मागणें हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन, आमेन, आमेन. आमचे मेळो आसून नासून